आनी गौरीबाई आनी 7 दीस उरलेले आसा ऑलमोस्ट म्हणलेल्या भशेन जाता. ऑलमोस्ट कंप्लीट जाला कितें जाला एक्झॅक्टली? ऑलमोस्ट चडशें कंप्लीट जालां. शिरोडा पंचायत तर ऑलमोस्ट म्हाका 80% जाल्लें आसा कवर. आनी थोडेशे 1-2 वॉर्ड उरल्यात ते जातले फाल्यां म्हणल्यार. आनी ते नंतर मागीर आमी पंचवाडीक 2-3 दीस भोंवपाचें आसा ती फूल एरिया. फाटले 1-2 दीस आमी तुमच्या वांगडा भोंवले. वॉट इज द फीडबॅक दॅट यू आर गेटिंग? आय एम गेटींग गूड फीडबॅक. रिस्पॉन्स बरो आसा. पीपल आर हॅपी दॅट आय एम रिप्रेझेंटींग देम आनी तेंचो सपोर्ट फूल आसा. अशें म्हणजे प्रत्येक कडेन वयता ते दारान घरान म्हणटा तशें म्हाका हें मेळटा की आमी सगळीं तुमचे बरोबर आसा अशें. युअर फॅमिली हॅज अ हिस्ट्री ऑफ एड्युकेशन आनी तें एड्युकेशन ह्याच कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसा. सो तें कितलें बेनिफीट जाता तुका? बिकॉज एड्युकेशन रिचीज टू एवरी हावज म्हणटा. सारकें. आमचे एज्युकेशन सोसायटी जी आसा म्हणजे तितून स्कूल्स, हायर सेकंडरी, कॉलेज सगळें आसा. सो त्या मिडियमांतल्यान आमचे कडेन खुबशे लोकांचो म्हणजे पेरंट्स जे आसा आतांचे बीन आनी हेजे पयलीं जी भुरगीं आमची शिकून गेल्या पास आवट जावन, सो ते सगळ्या भुरग्यांची पेरंट्सां कडेनूय बरो कनेक्ट आसा. कित्याक थंय आमी पर्सनली इनवॉल्ड आसा स्कुलाच्या कामांत. इट इज नॉट लायक वी जस्ट गो फॉर 1 or 2 ओकेजन्स आनी कम. बट रेग्युलर म्हणटा तशें पेरंट्सां कडेनूय आमचें इंटरेक्शन चालू आसता. सो तेंय बीन आमकां आयज तेजो खूब सपोर्ट जातलो, फायदो जातलो. The BJP leaders themselves are also moving around and coming around, motivating you. How much it helps? सारकें. काल आमचे पार्टीचे अध्यक्ष श्री दामू नाईक भाई ते आशिल्ले काल कॉर्नर मिटिंगचा. आनी तेज्या शिवाय सुद्दां आमी जेन्ना दारान प्रचाराक भोंवता किंवा मिटिंगेक सुद्दां म्हणजे BJPचे सगळे लिडर्स जे आसा पयलींचे, फाटलो अध्यक्ष आमचो बाब सूरज नायक, तेज्या पयलींचे बीन अध्यक्ष बाब विश्वास प्रभुदेसाय आसा, तेजे पयलींचे सुभाष नायक आसा. अशे सगळे 2-3 मंडळाचे जे अध्यक्ष आसा ते म्हज्या बरोबर सामके उमेदीन आनी हेणे म्हणटा तेंचो भरपूर आदार जाता. खूब सगळ्या कडेन ते सपोर्टीव आसा आनी सगळे वावुरता ती. काल नॉमिनेशन कंप्लीट जालेलें आसा. द पिक्चर इज क्लियर बाबा कोण आसतलें कोण आसचें ना. ऑलमोस्ट लायक आसा कितें आसा कॉम्पिटेटिव्ह यू आर इजली ना. जशें फाटीं म्हणलें अशें की आय एम कॉन्फिडंट अबाउट माय वर्क अँड द वर्क दॅट ऑल आवर कार्यकर्ताज हॅव डन. म्हणजे सगळे कार्यकर्ते, पंच मेंबर, सरपंच, आमचे आदले ZP श्री नारायण कामत, आमदार म्हणून भाऊ कडल्यान जी कामां जाल्या आनी सगळ्याचो जो एक टीम वर्क जे आसा आनी तितूंत भितर म्हाजेंय बीन जें कितें हांवें काम केलां, लोकां बरोबर वावुरलां, त्या हेजो सगळ्यांचो म्हाका सामकें 100% म्हणटा तशें आय एम कॉन्फिडंट की आय वील वीन. आनी मात्तय तितून दुबावना. सो कितले कोणी ऑपोजिशन रावले आनी कितें आसलें जाल्यार सुद्दां ते म्हाका तेजो म्हणजे विचार त्या दृश्टीन म्हाका कांय चिंता ना तशी. एनी थिंग विच यू हॅव कम अक्रॉस वेन तूं लोकांच्या घरान गेला बाय तूं येवपाची गरज ना आमी तुज्या बरोबर आसा अशें आहा? खुबशे कडेन तुमी भोंवपाची सुद्दां गरज ना, आमी तुमचे बरोबरच आसा न्ही अशें खुबशे कडेन येता रिस्पॉन्स तसो लोकां कडल्यान. आनी इन अनदर वे आनी एक फावट म्हणूंक शकता की बिफोर असेंब्ली इलेक्शन जे आतां फुडें येतले, सो तितूंतल्यानूय तुमी घरांनी पावता. हें कशें पळयता? बिकॉज घरांनी पावपाचें जे रिजन आसा हें फक्त इलेक्शना कडेनूच जाय अशें ना. कशें आसता आमी वी मूव अरावंड वीथ डिफरंट एक्टिविटीज आनी प्रोजेक्ट्स म्हणटा तशें. फॉर एग्जाम्पल आतां जेन्ना हांव म्हणजे ग्रुपाचे सेल्फ हेल्प ग्रुपाचे हितूंतल्यान सो हांव विजीट सेल्फ हेल्प ग्रुप्स, हांव तेंची मिटिंग्स घेता, वाड्यार वता, तेन्नाय तेंचे कडेन इंटरेक्शन जाता, मेळप जाता. किंवां आमचे वर्सांतल्यान म्हणजे आमी एवरी इयर आमी झाडां वाडटात फूल कॉन्स्टिट्युएन्सीन. सो ते झाडां वाडपाचें. सो आमी नोटबुक्स जेन्ना डिस्ट्रिब्युशन करता ते नोटबुक्स डिस्ट्रिब्युशना वेळार किंवां ट्रेनींग क्लासीस खुबशे वाड्यांनी आमी घेतात बायलां खातीर दिता. सो ते अशे वेगवेगळे एक्टिविटीज आनी हेजे माध्यमांतल्यान आमी रेग्युलर म्हणटा तशें आमचे विजीट्स चालू आसता. सो फक्त इलेक्शना खातीर तो रावंड जातलो किंवा असेंब्ली इलेक्शनाक बऱ्याक पडटलें अशें न्ही, बट चालूच आसता आमचें. आमी तुमच्या हितून पळयलां वुमन सेल्फ हेल्प ग्रुप, वुमन ग्रुप इज अ स्ट्रॉंग फोर्स फॉर यू. हाऊ डू यू सी दॅट? No, it is a very strong force behind it. आनी पयलीं म्हणलें तशें की आय एम हॅपी दॅट आय एम ग्लॅड दॅट आय एम गॉट दिस ऑपॉर्च्युनिटी टू रिप्रेझेंट देम. आनी वुमन फोर्स म्हणटा आसतना म्हणजे हांवें सुरवातच्यान जे 2007-8 जें काम केलां तेचें आयज खंय तरी एक फळ मेळटा अशें म्हाका दिसता. आनी त्या बाबतींत म्हाका आनीक फुडें काम करपा खातीर की वुमन एम्पावरमेंट करपाचे संदर्भात आनीक भरपूर मुखार जे कितें येवजण आसा, विजन आसा ते फुडें व्हरपा खातीरय बीन म्हाका ही एक बरी ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळ्या. थँक्यू.